One vote, one blank. One vote, one blank. एक मत, एक झाड. एक मत, एक झाड. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. इतिहास घडवूया या देशात. Oh my God! How big forest! गाडी असून चोलून होता. No vehicle week. चोलून झाली वीक. Everywhere forest. अगो हीच तर मजा आमच्या गावची. सैमान दिले या वरदान आमका. ना कसली व्यसन, ना कसले प्रदूषण. गावंजोन आम्ही मस्त. ते किती असू या रानातली चली हाव माझी रॉकी घातले ना. माका ना कांगची सून. I not want. या दोन तुझं गोऊ याच गावतो. अंगा जन्माला लहानाचं वड याच मातीयन झाला. Yes. नोकरेक लागून युरी सिटी. Then we meet. Our love happened. We married. म्हणून तू सुधारलो आणि वो रॉकी झालो. काय बरोबर रॉकी. त्या गावातली चली हाव माझी रॉकी काढते ना. चली पळोवपाक आयल्या घरी. चली पळोवपाची आणि गो बॅक होम. अरे तोय चाललो कसा असा असा बरा गडबडीत पळयलाच ना तुका. आणि खूप तेंपान येल तू गावां. हांव त्या बाबल्यागे वतालो. सांगे बाये सांग तू गेले. These village people say work. Go here, go there. Full day बेकार. भाभी हांव बाबल्यागे गजाल मारूंक वचना. हांव भियेलो. Oh, video. Panchayat scheme officer giving video. Okay. Small village and you video. हे पळय भाभी तू म्हणटा तो ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर. हांव भियेलो म्हळ्यार बूथ लेवल ऑफिसर. BLO who dead? वेंचणुका संबंधात या मतदार वळेरी संबंधात जर कसले अडचणी आसत जाल्यार ती पयस करपाचें म्हजें काम. जशें की कोणीय एका गांवच्यान दुसऱ्या गांवांत गेलो जाल्यार फॉर्म 8 भरून ते शिफ्ट करप. आनी कोणी जर ह्या संवसारांतल्यान अंतरलो जाल्यार फॉर्म 7 भरून ते ह्या मतदार वळेरेंतल्यान डिलीट करप. आनी मुख्य म्हणल्यार जो कोण 18 वर्सांचो जाता तेका फॉर्म 6 भरून ह्या मतदार वळेरेंत ऍड करप. आनी आतां हें तर सामकें सोंपें जालां कारण आतां सगळें ऑनलायन करूंक मेळटा. वोटर हेल्पलायन ह्या एपाचेर. आनी भाभी ज्याक जे कळना पळय हें करपाक ताजे खातीर हांव करता हें काम. होय आणि हे बियलो सरकारान दर एका भुता प्रमाण नेमिल्ले आसा. सारकें तुजें बरोबर. Oh my God. हे तुका कशें कळ्ळें? हे सगळे म्हाका इलेक्शन कमिशनाच्यो स्वीप ऍक्टिव्हिटीज जाता त्या पळोवन शिकला. तुका खबर ना ते काय जालें. तू तर दीसभर त्या मोबायलान घुशिल्ली आसता. दीसभर ती रील सिरियला त्याच्या मुखार तुका कांयच दिसना गे सारकें. आनी भाभी हांव जो बाबल्यागे वता ते तेचें नांव करेक्शन करपाचें आसा ते डॉक्युमेंट हाडपा खातीर. हे गांवां एकमेकागे वचपाची प्रथा आसा ती कांय गजाल्योच मारपाक न्ही. तर एकमेकागे गजाल मारूंक जाय म्हणून जायना काम ती. एकमेका बद्दल प्रति एक आदर आसा तो पळोवपा खातीर. बरें सुधीर भाव येता. बरें चलो ओके. बरें बाबा. हुशार आसले हो. आसा सगळे हुशार आता. यो बाबू म्हजो सो टायर्ड. सो बेड पुरो बाबू बरा आसा. आता माझ्या इश्टाच्या घराकडे पावपा जाले. आता सायबिणी पांय पडटा तुजी ती तांबडी इंग्लिश मातशी बंद करा. बाबूचे लाड चड जाले. अरे रामा किती करता. ह्या वर्सा इलेक्शनाचो नार आसा
एक मत एक झाड. गुड. चहा पाण्याची तयारी करतात. बरें बरें. हांव पयलीं सांगता ह्या गांवांतली चली हांव म्हाजे रॉकी काडचे ना. म्हाजो रॉकी पळय काय बरो हिरो. स्मार्टफोन टायम डॅशिंग डॅशिंग पळय. कित्याक तांदळाची भाकरी माझ्या बायेन स्वता केल्या. नमस्कार नमस्कार नमस्कार. मी जाणा आसतलें ह्या कॅम्पेन हांव इलेक्शना उबो रावला. हांव तुमच्याच धर्माचो. वयल्यान आमची जात ती एकूच. म्हणटकीर खबर आहा मत नाकात मारपाची. हे घे दवर. नाका दवर. नाका आमकां हे दवर रे. नाका. आमी जरी गांवगिरी वाठारांत रावल्या तरी आमकां बरेचशें खबर आसा की आमच्या मताचो वालोर. अशी करून मत मारून आमकां स्वताक पातकान घालपाचें ना आनी ह्या देशाक फोंडा घालपाचें ना. तुम्ही आमची जातीचे. पूण याचो अर्थ असो न्हू जात पात धर्म पयशे पळोवन मत मारपाचें. हो देश बळकट करून जो कोण मत मारता बरें काम करता ताकाच आमी मत मारतले. त्याचे जात पात धन पयशे मतो दादलो किंवा बाय हे पळोवचे ना. जो बरें काम करता आमी ताकाच मत मारतले. हालो तुमकां सगळ्यांक जर एकट्यान असो विचार करत जाल्यार आमकां बदलून हो देश बदलपाक वेळ लागचो ना. बरें येता हांव. विचार करून मत मारा. आनी हा मत मारतना एक मत एक झाड हो नारो विसर नाका. मनी गेटिंग यू नॉट टेकिंग यू नॉट नो मनी इम्पॉर्टंट. आमच्या घराक 85 वर्षाची आवय आसा. तशी तिची एक जाव आसा. 40% चड अपंग आसा. ती बी पयशे घेता. मत बी मारपाक वचना. तांकां आनी कोण व्हरतलो ह्या परिस्थितीक. पयलें म्हणल्यार पयशे घेवप हो एक गुन्हो आनी मत न मारप हे एक पाप. आमच्या सरकारान ज्येष्ठ वरिता खातीर जांकां 85 वर्सां कंप्लीट जाल्या त्यांचे खातीर तशेंच 40%हून जे अपंग आसा त्यांच्या खातीर खासा पोस्टल बॅलेटची सेवा केल्ली आसा. त्याचा तुम्ही सगळ्यांनी लाभ घेवचो. वा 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 रामा. शहरापासून पयस इतकी गांवांत रावन सुद्धा तुम्ही हें ध्यान दवरता. खरेंच वालोर तुमकां वालोर वालोर. अरे पूण बाय दिश्टी पडूना. पळयता बाय हे बाय पीपल स्मार्ट स्मार्ट. बाय. तू कितें करता गो? या आयकलां हांवें बिएलो ऑल ह्या गांवाक बिएलो. ओके ओके सॉरी माय मिस्टेक. सोनी तशी आसा बरी. हय हय हय. दिसपाकय बरी आसा. हय हय. आनी कामूय बी बरी करता. आमकां आसा पसंद. सांगात केन्ना करूया न्हू? 17 जानेवारी. 17 जानेवारी त्या दिसा आता इलेक्शन ठरलेले आसा आता. आसू गो हरशी पण कोण वता मत मारपाक. आमी ते दिसा पिकनीक प्लॅन करता. या वर्सा लग्न प्लॅन करूया. आम्ही आमची मत केन्नाच वगडावना आणि वगडायची ना. आम्ही आमची मत मारतलेच. तसेच सगळ्या आणि तसेच इतलेच नाही तर या वर्सा सगळ्या गावकऱ्यांनी अपराण दवरिल्लो आसा की 100% मतदान करून पुराय गोंयभर आमचे नाव करतले. तसेच झाडाला येतले म्हणटगीर 17 जानेवारीक लग्न कॅन्सल. माझे लग्न कॅन्सल. अरे रॉकी आधी एक मत उदरगतीक देशाचे. मग लगीन आमच्या म्हजें नांव प्रवीण गांवस, मामलेदार सांगेम आणि AERO फॉर 39 सांगेम AC. जेन्ना ही पोस्टिंग जाली तेन्ना आमी इलेक्शनाक पोलिंग स्टेशन्स पळोवपाक भोंवपाक लागले आनी भोंवता अशें कळ्ळें की सांगे ह्या एका वाठारानूच कितलेशेच प्लेसीस आसा. इट इज रिच इन नॅचरल सोर्सीस. आमची ब्युटी नॅचरल ब्युटी जी आसा हिस्टॉरिकल प्लेसीस आहा हे केन्नाच हायलायट जाले ना. आनी गोंयांत तुमी जाणा स्ट्रॉबेरी ही फक्त गोंयांत सांगे ह्या वाठारांत जाता. नाजाल्यार आमी फक्त महाबळेश्वर स्ट्रॉबेरी म्हटली काय महाबळेश्वर याद जाता. पूण गोंयांत हे गिफ्टेड आसा ते आमी गोंयकारांनी ताचो आस्वाद घेवंक जाय. ते गोंयकारांक हे सगळ्या मेरेन पावोवपाक जाय. त्याच बरोबर इलेक्शनाची अवेरनस जी आहा ते अवेरनस सगळ्या मेरेन जावंक जाय. ह्या गांवांत हो इतलो रुरल आसून सुद्दां मॅक्झिमम वोटींग जाता. पूण आमी त्याच्या फुडें वचोन 100% मतदान करपाचो आमचो ध्येय आहा हो कंडक्ट करपाक. आनी त्याच बरोबर आमी ह्या गांवांत येयले लोकां कडेन उलयले आनी तांचो खुबसो आमकां सपोर्ट मेळ्ळो. खुबसो पॉझिटीव एप्रोच दिसलो.
त्याच बरोबर आमची जी टीम तुम्ही पळयतात, सगळे आमचे बूथ लेवल ऑफिसर्स आहात, आमचे ऑफिस स्टाफ आहात, हे खूब मोटिवेटेड आसात. आणि त्याच बरोबर आमी अशें ठरयलें की आनी खंय वयच्या पेक्षा ह्याच गांवांत ह्याच वाठारांत आमी एक अवेरनस एक्टिविटी करपाची, स्वीप एक्टिविटी करपाची. हांगासर आमचे EVM डेमॉन्स्ट्रेशन आसा. त्याच बरोबर जे फोक आसा ह्या गांवचो आसा त्या फोकाच्या माध्यमांतल्यान आमी इलेक्शन अवेरनस करतात. सॉंग्स आयज रिलीज जातलीं, आयकन्स आमचे इलेक्शन आयकन्स आसात तांच्यांनी जिंगल्स रेडी केल्या, त्यो हांगा लॉन्च जातल्यो. आमची स्पेशली सांग्याम आमचे बूथ लेवल ऑफिसरां खातीर एक टी-शर्ट लॉन्च केला विथ अ मेसेज 1 वोट 1 प्लांट, जो ECIचो स्लोगन आहा ह्या वर्सा खातीर. 1 प्लांट म्हणल्यार फुडें ग्रीनरी. सो ग्रीनरी खातीर सांग्याहून आनी खंयचो बरो स्पॉट आसतलो, इट इज गिफ्टेड. सो त्याचो पुरेपूर फायदो करून घेवन हांगासर जाता तितले अवेरनस करपाचो हो एक यत्न आहा, हो एक प्रयत्न आहा. आनी गांवकारांचो बरो सपोर्ट लागला. आनी तेन्ना मागता जे लोक थोडे जे कामा खातीर भायर सेटल जाल्यात त्यांच्यांनी ह्या गांवांत येवचे, आपल्या स्वताच्या गांवांत येवचे आनी 100% वोट करचो. त्यांच्या खातीर आमी हांगा येयल्या. जर हांगासर आमी इतले पयस येवन तुमच्या खातीर जर इतलो कार्य करूंक शकता जाल्यार तुमी तुमच्या गांवांत येवन अवश्य मतदान करपाक शकता. आनी आमकां ही बरी संद आहा हिस्ट्री क्रिएट करपाक. अजून मेरेन भारतान 100% मतदान खंयच जाल्लें ना. सो ह्या फावटी आमचो मोटीव आहा की 100% वोटींग आमी हांगासर करून दाखयतले. आनी म्हाका विश्वास आहा लोकांचो आमकां पूर्ण साथ मेळटलो आनी हे इव्हेंट जो आहा आनी हे इलेक्शन आहा ते सक्सेसफूल जातले. नमस्कार. आमी सांगे मतदारसंघाच्या नेत्रावळी जो गांव आसा आनी थंयच्यान जो 15 किलोमिटर आसा निसर्ग संबंद अशा डोंगरार माथ्यार तो वसलेलो असो हजारो वर्सां पयलींचो गांव आसा तो आसा वेल्ली गांव. आनी आयज आमी त्या वेल्ली गांवाक आसा आनी वेल्ली गांवाक येता आसतना आमी पळयतात की हांगा आयज जो सांगेचो मामलेदार आसा जो प्रवीण गांवस आसा तेणी हांगा एक बरे पैकी आपले BLO जे आसा त्या BLOक घेवन हांगा नाटकी स्वरुपान हांगा मतदान कशें जावपाक जाय. लोकसभेचें इलेक्शन लागीं पावल्लें आसा आनी लोकसभेच्या इलेक्शनाक 100% जे मतदान आसा ते ह्या गांवांक भितर जावपाक जाय. दुसरी आमी जी गजाल पळयता हांगा जे वेल्ली गांवची लोक आसा महिला जी आसा त्या हांगा येयल्ले ह्या कार्यक्रमाक तेंच्यांनी उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद दिल्लो आसा. हांगा डेमोचे हांगा डेमो दवरलो आसा कशे पद्दतीन वोट करपाक जाय आनी कोणाक वोट केल्यार कोणाक वयता हेंवूय दाखयल्लें आसा. आमी पळयता की हांगा ज्यो शिमग्याच्यो आमच्यो चौरंगी आसल्यो किंवा बाकीच्यो गजाली ज्यो आसा त्यो हांगा नाटकी स्वरुपान हांगा दाखोवपाचो प्रयत्न केला आनी तो सुद्दां करता आसतना मतदान कशें जावपाक जाय, मतदान कशे पद्दतीन जावपाक जाय हेजेर ते अभ्यासूय दिल्ले आसा. आमी इतले वर्सां पळयता रिपोर्टींग फिल्डां आसले पूण सांग्या मामलेदार अशे पद्दतीन मेळटलो हे कोणी स्वप्नाक सुद्दां चिंतलें नासलें. प्रवीण गांवस एक हसतमुख असो चेहरो आसा आनीक BLOक आपल्या बरोबर घेवन किंवा आपलो स्टाफ जो आसा तांकां बरोबर घेवन आपलें जें काम आसा तें करपाची ताकद आनीक तितले ताका स्फूर्ती आसा. म्हणून आयज आमी जर पळयत जाल्यार हांगा ह्या गांवांक भितर वेल्ले गांवांक भितर तेंच्यांनी हांगा ऑर्गनायज केल्लो जो कार्यक्रम आसा जे मतदान कशें करपाक जाय आनी आपल्या गांवांतलें मतदान हें 100% जावपाक जाय हेजेर विचार करून आयज ह्या गांवांक भितर एक बरो पैकी कार्यक्रम म्हळ्यार आमी मतदान जागृती हो कार्यक्रम तेंच्यांनी हांगा घडोवन हाडलो आसा. तेणी एक उलो मारलो आसा की ह्या गांवांतल्यान 100% मतदान जावपाक जाय आनी आपूण ती जालें जाल्यार आपण रोलिंग ट्रॉफी हांगा दवरतलो. आनी इतिहासान भितर म्हाका दिसता सांग्याच्या इतिहासान भितर पयली ही गजाल जातली की प्रवीण गांव जो मामलेदार आसा तेणी हांगा अशे पद्दतीन हांगा रोलिंग ट्रॉफी दवरपाचें हें केल्लें आसा. बारीक भुरगीं आसा ते बारीक भुरग्यांक सुद्दां हांगा स्फूर्ती दिवपा खातीर खेळ हांगा घेतलेले आसा. आनीक आमी BLOच्या तोंडार पळयताले BLOच्या तोंडार जेन्ना आमी पळयताले ते प्रत्येक BLO जो आसलो हसतमुख आसलो. आमी काही BLOक विचारले बाबा इतले तुमी उमेदीर कित्याक तेंच्यांनी एकच सांगलें आसा की आमकां मामलेदार जो आसा तो मामलेदार उमेदीचो मेळ्ळो आसा आनी मामलेदार आमकां जे पद्दतीन काम करता तें पळोवन आमकांय खंय तरी स्फूर्ती येता. अशे मामलेदार हे प्रत्येक आमच्या तालुक्याक आसपाक जाय. हो डेवलॉपमेंट हो जावपाक वयता आनी